तुझी चरणी करच्या स्तुती आराधना देतो आसो बोधया सर्पण करता नमस्कार देतो आसो बोधया सर्पण करता नमस्कार आल्या सौम्य तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना आल्या सौम्य तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना देव तू आमचं बोधया सर्पण करता नमस्कार देव तू आमचं बोधया सर्पण करता नमस्कार. येथे बा तू बहु दयाळ तुझे दयाळायेचेर आमचो विश्वास तुझे दयाळायेचेर विश्वास दवरून तुझी काकूळ तू मागतेल्या हर एकल्यांकय तुझी काकूळ तू ओत्ताय देखून आज आम्ही हांगासर या पोंतळार आसा या पवित्र मंदिरांत तुझे समोर आम्ही दिंबेर सरपडल्या आणि दिंबेर सरपडून तुझी दया आमचेर आम्ही मागून आसा. दयाळायचो देव तू जाल्ल्या आमची तू दया करताय या भावार्थान तुझी दया मागून आम्ही करची हर एक मागणी तो दयेन ऐकून घे आणि तुझे दयेन आमकां सवस्काय दी आमकां आधार दी कष्टांत असलेल्यांक सौखासाय तू फावो कर समस्यांत असलेल्यांक त्या समस्यांतली तू भायर काड अडचणेंत असलेल्यांक ते अडचण फुडकन ते अडचणेंतावन भायर येवंक तो तांकां फावो कर. विविध गरजा आकांतांनी तुझी दया मागून हांगासर तुझे समोर आयलेल्या हर एकल्यांक तुझे दयेचो वर्तो अनुभव तू फावो कर. ही तुझी दया आम्हा सुमेस्तांचेर उदंड मापान दी म्हणून दयेन भरलेल्या देवा आमच्या सोम्या आम्ही तुझ्या लागे मागता आणि तुका दयेच्या काकुळतीच्या सागोराक सरपडून आम्ही नमस्कार करता. जिसुराया मोगाळ इष्टा करता स्तुती आराधना जिसुराया मोगाळ इष्टा करता स्तुती आराधना जीवनासाय आमच्या काळजात सरपण करता नमस्कार जीवनासाय आमच्या काळजात सरपण करता नमस्कार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया
तूं जावन आसाय मागलोलो आमचेर राजवटके करच्याक तुका सगळ्यांच्या बापान आमचो राही म्हणून मागला तुझ्या राजांत असलेल्या हर एकल्यान तुझे तावन शांती मेळच्या तुझे तावन समाधान मेळच्या तुझे तावन तांचे जीवित ते समृद्ध बरीत जावच्या ये जेजू कोण तुझे रायपण वळखून घेता गी आणि कोण तुझे रायपण वळखून घेऊन तांचे जीवित तांचो वाव तांचे कुटुंब तांच्यो आशा तांच्यो आकांक्षा तुझे अधीन करतात गी ती सक्ता तुझी मोगाची जतनेची राजवट काय अनुभव करतात जेजू आज आम्ही हांगासर आसा तुझे रायपण आम्ही वळखून घेतला देखून आज आम्ही हांगासर आसा तुझे राजवट कायंत आमकां कितेंच उणें पडचें ना आमकां तूं उणें करचो नाय म्हळ्यार त्या भावार्थान आमी हांगासर आसा हे जेजू तुजेर मुखार थिंबेर सर पडून सगळे आमी तुजे अधीन हाडूंक आशेता म्हणून आमी परगडता हे जेजू आमकां हर एकल्याक आमच्या कुटुंबासोवें आमच्या वावरासोवें आमच्या जिवितांत आमी करच्या हर एका आमच्या चटवटिके सोवें आमी आमकांच तुजे अधीन करता तुवें आमचेर राजवट काय चलोवच्या तुवें आमचो राय जावन सदांच आसच्याक आमच्या जिविताच्या हर एका संगतींनी तुझी राजवट काय चलच्याक हे जेजू आज आमी सर्वस्व तुझे अधीन करता तुझे अधीन आमकां घे तुझे अधीन आमचे जिवीत घे तुझे अधीन आमच्या भुरग्यांक घे तुझे अधीन आमच्या कुटुंबात असलेल्या हर एका पिडेस्ताक तूं घे तुझे अधीन परगावांत आमच्या खातीर कुटुंबा खातीर वावरच्या हर एका भावंडांक तूं घे तुझे अधीन समेस पिडेस्तांक तूं घे तुझे अधीन विविध गरजे आकांतांत आसलेल्यांक तूं घे तुझे अधीन हर एका काजारी जोड्याक तूं घे तुझे अधीन तुझे तावन बरेपण आशोवच्या तुझे तावन भुरग्यांच्या देण्यांक आशोवच्या तुझे तावन बरें जिवीत आशोवच्या तुझे तावन सुटका सोडवून आशोवच्या तुझे तावन सर बरेपण आशोवच्या हर एकल्यांक तुझे अधीन घे आणि तुझी राजवट काय आम्हा समेस्तांचेर चलय आम्हा समेस्तांचेर चलय आणि एक खरो राही जावन आमची उदरगती आमची प्रगती आशेचो राय जावन आमकां हर एकल्यांक तुझ्या भंडारांतल्या
तुझ्या कितीक अखेर जाय नातलेल्या त्या भंडारांतल्या त्या उत्तम त्याने आमका हर एकल्यांक हांगासर असलेल्या हर एकल्यांक भर म्हणून हे जेजू आम्ही तुझे लागीं मागता अर्घां तुका सम्या जेजू हगला तुका सम्या जेजू स्तुती तुका सम्या जेजू जय जय तुका सम्या जेजू हर्षितां तुका सम्या जेजू वंदितां तुका सम्या जेजू महिमा तुका सम्या जेजू आराधनां तुका सम्या जेजू हगला तुका सम्या जेजू स्तुती तुका सम्या जेजू जय जय तुका सम्या जेजू स्तुती तुका सम्या जेजू वंदन तुका सम्या जेजू हालेलुया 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 मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो वय जोआंच्या पयल्या पत्रांत दुसऱ्या अवस्वरांत ही पत्ता 7 वळींत आमी अशें वाचता थंयसर जुवामो अशें बरयता तुमी ताचे तावन घेतलेली मागणी तुमचे सोबे आसता पर्यंत हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना कितल्या अपुरबायेची उतरां पळय मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो जो हांव ताच्या पत्रांत म्हणटा तुमी ताचे तावन म्हळ्यार त्या देवा तावन घेतलेली मागणी ताचे तावन आमी हर एकल्यांनी मागणी घेतल्या मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो प्रमुख जावन आमच्या बाप्तिस्मा वेळार आमच्या आवय बापायनी ही मागणी आमकां मेळचे खातीर ही मागणी आमी घेवचे खातीर आमकां ही गरजेंत हाडिल्लें आमकां कितेंच कळीत नातलें तरी आमकां ती मागणी देवान दिली आमी ती मागणी विचारूंक ना आमकां ती मागणी कितें म्हळ्यार कळीतच नातलें पूण आमच्या आवय बापायनी आमचे तर्फेन ही मागणी विचारली आनी देवान आमकां बाळशी आसता आसतना आमी धाकटीं आसता आसतना आमी विचारूंक नातलें तरी धर्मार्थपणी उदारपणी त्या मागणे वरवीं आमकां बरें जाता आमी कुरपेंत वाडटा म्हळ्यार त्या इराद्यान म्हळ्यार त्या आशेन देवान ही मागणी आमकां दिल्ली ही मागणी मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो पवित्र आत्म्यान आमकां समेस्तांक मागल्यांत आनी जो हांव आमकां स्पश्टपणे सांगता ही मागणी तुमचे सोवे आसता वरेक तो म्हणटा तुमकां हेर खंयच्याय शिक्षकांची गरज ना तोच पवित्र आत्मो आमकां शिकयता मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आमी जाणाव हर एकांती शिकप गरज न्ही गे हर एकांती शिकप गरज त्या देखून शिकप आपणावंक आमी इस्कॉलाक गेल्ल्या आनी आतां आमच्या भुरग्यांनी बऱ्यांतलें बरें शिकप आपणावंक जाय म्हणून आमी तांकां बऱ्यांतल्या बऱ्याक इस्कॉलांक कॉलेजींक धाडटा बरी सीट मेळाचें म्हणून आमी मागता आनी थोड्या पटी भायल्या गांवांत बरें शिकप मेळटा आनी थंय शिकप शिकल्यार बरो फुडार मेळटा म्हणून आमी भायल्या गांवांक आमच्या भुरग्यांक आमी धाडटा अमेरिका धाडटा कॅनडा धाडटात ऑस्ट्रेलिया वेतात न्यूझीलंड तसल्या गांवांक वेतात युकेक वेतात शिकप शिकोवंक कितलेशे लाख करसून वेतात न्ही गे कितलेशे लाख करसून वेतात आनी लोन काडटात
आनी अशें भुरग्यांक त्या शिकपाक धाडटात. कित्याक म्हळ्यार बरें शिकप मेळिल्ल्या वेळार मात्र तांचो फुडार बरो जाता, तांकां बरें काम मेळटा, तांच्या जिवितांतले कश्ट पयस वेतात, सुशेग जिवीत तांकां फावो जाता, हें आमकां कळीत आसा. तशेंच मोकळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचें आत्मीक जिवीत बरें जायचें जाल्यार आमच्या आत्मीक जिवितांत ती धादोसकाय आमकां जण एकल्याक मेळाचें जाल्यार, आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी संपन्न जायचे जाल्यार आमकां एकल्यान शिकोवची गरज आसा आनी ताचें शिकोवन आमी आयकोवची, पाळची, ताचें तें शिक्षण घेवची गरज आसा. आनी त्या खातीर मोकळ बाबान आनी भयणीनो सांजो आमकां म्हणटा ती मागणी आमकां दिल्या. त्या पवित्र आत्म्यांक आमकां दिलां. मुखार संतो म्हणटा ताची मागणीच तुमकां सर संगती विशांत शिकयता. सर संगती विशांत आमकां कळीत नासलेल्यो जायत्यो संगती आसात. आमचें जिवीत जियोवचें तें सुलभायेचें न्हय, सुलभायेचें न्हय. केदाळा कसली गोंडी जिवितांत येता म्हणून आमकां कळीतच ना, कळीतच ना. केदाळा कितें घडटा जाता म्हणलें तें आमच्या हातांत ना मोगळ बाबांनो आनी भयणींनो, बाबान आनी भयणींनो. आनी अस जाल्या वेळार आमी कशें आसाचे, कशें तें कस फूड करीचे, कशें तें पंथावन आमी स्विकार करीचे, घुसपट गोंदळे मदें आमी कशें समकाचे, कशें वसाचे, कशें वसाचे, हें सगळें आमकां शिकोवच्या खातीर त्या पवित्र आत्म्यान आमकां शिकोवची गरज आसा. आनी त्या खातीर हो पवित्र आत्मो आमकां दिला. त्या देखून परत आमचो भावार्थ ह्या मागण्या वरवीं, ह्या मागण्यांतय, ह्या पवित्र आत्म्यांतय आमी तीर करच्या खातीर जुवांव आमकां म्हणटा ती मागणी करी. मुखार संतो म्हणटा ती फटकिरी न्हय, फटकिरी न्हय, खरी ती मागणी खरी. त्या देखून तुमचें ध्यान, तुमचें गुमान त्या मागणे ते दवरा, पातयेया, विश्वासान बरा. ताच्या उपरांत तो म्हणटा तर तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे क्रिस्ता सोबें जियेया. अखेरीक मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमचे जबाबदारी विशांती हांगासर जुवांव आमकां सांगता. ती जबाबदारी कितें म्हळ्यार त्या शिक्षकान, त्या पवित्र आत्म्यान आमकां शिकयलेल्या प्रमाणे आमी करूंक आसा, क्रिस्ता सोबें आमी जियोंक आसा. तो वळ मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमचें जण एकल्याचें क्रिस्ती जिवीत बरें जाता, तें सुफळ जाता, तें नंदन जाता. त्या देखून ह्या जेजू समोर आमी आसा. आमी शिकया कशें शिकले वरवीं एकलो बरो स्विमर जाता, क्रिकेटर जाता, आनी कशें एकलो बरो एक सिंगर जाता. ह्या कार बऱ्या रितीन ह्या व्हेकल कितेंय सोडूंक शिकयलेल्या वरवीं एकलो बरो ड्रायव्हर जाता. ह्या विमान एकलो पायलट जायचे जाल्यार ताणें शिकोवंक आसा आनी बरें शिकलेल्या वेळार एक बरो पायलट जाता. तशें ह्या पवित्र आत्म्यान शिकयलेलें तें शिकप आमी शिकलेल्या वरवीं मात्र मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी एक बरी क्रिस्तांवां जाता, बरी मनशां जाता. एक स्त्री बरी बायल जाता, बरी आवय जाता. एक बापय एक बरो घोव जाता. कुटुंबांतलो एक वर्तो जबाबदारेचो सांदो जाता. भुरगीं विधेय भुरगीं जातात. किर्तनान सांगलेल्या बरी तुमची भुरगीं जैतुनाच्या कोंबरा सारकी वाडटेली म्हणून आमकां सांगलेलें आसा. तसली वाडावळ आमच्या भुरग्यांची जाता. उपरांत थंयसर किर्तनकार म्हणटा पतीन
फळादायक दाखवाली बरी आसतली, फळादायक दाखवाली बरी आसतली, असली सगळीं बेसांवां मोगाळ भावन आनी बेनिनो आमकां मेळटात ह्या पवित्र आत्म्या तावन आमी शिकोवन ती काण घेता तेन्ना मात्र एक घडीभर आमी उबी रावया, आमचे दोळे आमी धांपया, आमकां दिल्ले मखणेचो आमी उगडास काडया आमच्या बाप्तिस्मा वेळार, आनी उपरांत आमी समजणेक पावल्या वेळार आमकां क्रिस्मांची मागणी दिल्लेली आसा, क्रिस्म आमकां दिल्लेलो आसा, ताचो आमी उगडास काडया. ती मागणी आमी सांबाळून दवरल्या गी ह्या आमच्या पातकी जिणे वरवीं ती मागणी फळादायक जावंक, ती मागणी क्रियाळ जावंक आमी अडकळ हाडल्या गी. त्या पवित्र आत्म्यान आमकां शिकयलेलें तें आमच्या कानांक घालूंक आमी सलवाल्या गी. त्या पवित्र आत्म्याचे शिकवणें तें आमी गुमान दिनासतना रावल्या गी. कितेंय जावं मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, परत त्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी परत या. आमकां ताणें शिकोवच्याक, आमकां ताणें वाट दाखोवच्याक, आनी आमकां ताणें त्या बऱ्यांतल्या बऱ्या क्रिस्ती जिबिताक आपोवन व्हरच्याक. ताची ससाय मागून आमी गावया गीत स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचें मोदें. तुजे सक्तेन आमकां भर, तुजे सक्तेन हर एकल्याक तूं भर, आनी तूं राव आमचें सोबें, हर एकल्या सोबें, आमच्या कुटुंबा सोबें, भुरग्यां सोबें, अस्कत्यां सोबें, निराधार्यां सोबें, आमच्या भुरग्यां सोबें, हर एकल्या सोबें, आनी आमकां शिकय. आमी सदांच क्रिस्ता सोबें आसच्याक, जियोवच्याक, उरच्याक, संतोष पावच्याक, आनी अखेरीक तें सर्गीचें सूख भोगच्याक. आमचे हात आमी वयर उबारया. पवित्र आत्म्याक आशेवन अत्रेगून आमी मागया. साहित्य संगती आमी आशेवच्यो देव आमकां दिता. ह्यो लौकीक संगत्यो तो आमकां जायते फावटी फावो करता, तो अनुभव आमचो आसा. पूण ह्या पवित्र आत्म्याक आमी आशेवन मागता आसतना तो आमचो देव, तो आमचो सोमी दुबाव नासतना त्या पवित्र आत्म्याच्या ध्यानांनी आमकां जण एकल्याक व्हरता. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचें मोदें, तुजे सक्तेन आमकां राव तूं आमचें सोबें. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचें मोदें, तुजे सक्तेन आमकां राव तूं आमचें सोबें. तुजी विधीचें उदक सासणाक वाळची भस्वंकार आनी भोपेणां
sofrens consolat. Tu जीवित देऊचे उद्धार ससनाक वाळची Bezwandar ani bodena Sogres consolat Swagat पवित्रत्म्या तुका आमच्या काळसा नितर करतो आमका Papa Bogun sesna Swagat pavitratmya Tuka amcha kaळसा नितर करतो आमका Papa Bogun sesna जीवित देऊचे उद्धार ससनाक वाळची Bezwandar ani bodena Sogres consolat Tu जीवित देऊचे उद्धार ससनाक वाळची Bezwandar ani bodena Sogres consolat Alleluia, alleluia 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 Hallelujah, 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 hallelujah. हे पवित्र आत्म्या तुझी मागणी घेतलेली आम्ही परत हांगासर तुझे समोर आसा ही मागणी आमचे ते जिवाळ कर हे मागणे आमकां तूं सदांच बरें कर आणि आमचे सभे रावन आमच्या भुरग्यां सभे रावन आमच्या जिविताच्या हर एका अंतर्त रावन आमकां तूं शिकय आणि अशें आमचें जिवीत बरें जावं दी अशें आमचें जिवीत प्रबुद्ध जावं दी अशें आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाची कुशी समजून त्या देवाच्या कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत चलोवन समेत क्रिस्त सभे सदांच आमी जियोंक पुरोवंक आनी ताच्या गोपांत आमचें जिवीत सदांच ते बरें करून आमी फुडें व्हरूंक आमकां गरजेचे कृपेन मजतीन तूं बघ सदांच आमकां तूं शिकय आमचे कान तूं तुज्या शिकवणेक उक्ते कर या संवसारांतल्या जायत्या आवाजामध्ये तुजो आवाज तुजें शिकवण आमी तिरस्कार करिनाशे तूं आमकां सदांच त्याची शिकवणेक चीत दिवंक आयकोंक या सगळ्या शब्दांमध्ये या सगळ्या आवाजामध्ये तुका आयकोन तुझे शिकवण घेवन आमचे जिवीत ते बांधून हाडूंक हे पवित्र आत्म्या आमकां जण एकल्याक हांगासर आसलेल्यांक कुटुंबांत आसलेल्यांक हर एकल्यांक तुज्या त्या मोगान तुज्या त्या दयेन आमकां गरजेचें बरेंपण आमकां गरजेचें शिकवण आमकां गरजेचें प्रेरण आमकां गरजेचो उजवाड तूं दी म्हणून हे पवित्र आत्म्या तुज्या लागीं मागता हालेलुया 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 हालेलुया
अर्घांत तुका सुम्या जेजू तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जय जेजू जय तुका सुम्या जेजू जय तुका सुम्या महिमा जेजू तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या आराधना तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू येशुवे स्तोत्र येशुवे स्तोत्र येशुवे नमन येशुवे नमन येशुवे वंदने येशुवे वंदने येशुवे आराधने येशुवे आराधने येशुवे स्तुति येशुवे स्तुति येशुवे महिमे येशुवे महिमे हालेलुया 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 देवाचें उतर आमी आयकुया सांत पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्ताचोवें आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गेचें सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कतावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंचल्यांत आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायशीं पयलेंच नेमल्यांत ताची खुशी आनी अपेक्षाच तशी आसली आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभाशे केल्ल्या कुरपे देण्यांचे महिमेक स्तुती जावची म्हणून ताचें योजन देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो फाटल्या हप्त्यांत आमकां पाद्रापांक रेतीर आसली 5 दिसांची रेतीर ते रेतीरे वेळार आमकां रेतीर देवंक आयिल्ल्या पाद्रापान सांगलें एक सत तुमच्या समोर हांव दवरतां ताणें कोणाची अशी वळख करता आसतना विचारलें काय तुका कितली प्रायज जाली तुका कितली प्रायज जाली तो म्हणा लागलो काय ह्या संवसाराचे प्रायज जालो म्हणा लागलो काय आनी पाद्रापान चिंतलें काय ताका काय हांवें विचारलें सवाल समजोना जायचे त्या देखून इल्लेशें विस्मीत ताका जालें ताची जाप आयकून परतान विचारलें काय न्हय हांवें म्हणलें तुका एज कितली तुका प्राय कितली ताका तो परत्यान म्हणा लागलो काय ह्या संवसाराक कितली प्राय गे तितलीच प्राय म्हाका जाल्या म्हणा लागलो काय मुखार भावांनो आनी भयणींनो हें एक वर्तें सत कित्याक म्हळ्यार आमी आयच्या सुवार्थेंतच आयकलें तें सत सांत पावल एफेसकारांक बरोवन थंयसर सांगता तो कितें म्हणटा पळया तो म्हणटा ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच ताणें आमकां विंचल्यांत केदाळा विंचल्यांत संवसार स्थापन जावच्या पयलेंच विंचल्यांत तशें म्हणटा आसतना आमची प्राय कितली संवसाराची प्रायस आमची प्राय तशें म्हणल्यार म्हाका भावांनो आनी भयणींनो आमी कोणीय हांगासर आकस्मीक न्हय आकस्मीक म्हणटात एक्सिडेंट न्हय आमी एक्सिडेंट
जावन जल्मले नाही बदलाक देवान आमकां पयल्याच विंसून आमकां ताणें ह्या संवसारांत एका काळार धाडल्यांत देवाच्या मोतींत आमी तोवळूस आसा पळया He has thought about us. He has thought about each one of us. And this is the truth. पळया मगाळ बाबान आनी बहिणीनो तुज्या विशांत देवान संवसाराचे स्थापने आदींच चिंतलां पळया मगाळ बाबान आनी बहिणीनो आमी कितली मोलादीक आमी कितली अमोलीक देवाच्या दृश्टेन त्या देखून कोणेय आमी चिंतचे नाका आमी एक एक्सिडेंट आमी सुकोवन जल्मल्या आमी सुकोवन ह्या संवसाराक आयल्या थोडे पटी आमी विचारचे आसा कित्या खातीर हांव जल्मल्लो गाय म्हणून न्ही गे इल्लेशे कश्ट आनी कितें आसतना कित्या खातीर हांव जल्मल्लो गे म्हणून आमी विचारचे आसा देवाक एक उद्देश आसा मगाळ बाबान आनी बहिणीनो देवाक एक उद्देश आसा आमी पळयता एक सवाल आतां ह्या विशयांत विचारचें कित्या खातीर देवान आमकां रचल्यान कसलो उद्देश एकलो बोवरतो मनीस आसा ताचें नांव आसा थॉमस मर्टन तो पयले अंग्लिकन जावन आसलो या प्रोटेस्टंट जावन आसलो ताचे उपरांत तो कॅथलीक जाल्लो कितलेशे जाण आसात कॅथलीक जाल्ले प्रोटेस्टंट आसले ते कॅथलीक जाल्ले ताचे उपरांत मागीर एकलो ताचो इश्ट आसा तो कोण गे म्हळ्यार रॉबर्ट लॅक्स आनी वो रॉबर्ट लॅक्सी पयले प्रोटेस्टंट आसलो ताचे उपरांत कॅथलीक जाल्लो आनी हे दोगी इश्ट आनी त्या इश्टा मदें एक संभाशण जाता आनी तें संभाशण थॉमस मर्टन द 7 स्टोरी माउंटेन म्हळ्यार ताच्या ऑटोबायोग्राफींत तें संभाशण बरयता ऑटोबायोग्राफी म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा तांच्याच विशयांत बरयलेलो बूक आतां हांव म्हज्याच विशयांत म्हज्या जल्मा विशयांत म्हज्या एक्सपिरियन्सा विशयांत बरयल्यार ती म्हजी ऑटोबायोग्राफी जाता तशें ही ऑटोबायोग्राफी थॉमस मर्टनाची द 7 स्टोरी माउंटेन आनी तांतूं तांचे मदें जाल्लें संभाशण कशें गी म्हळ्यार ओ थॉमस मर्टना लागीं ओ रॉबर्ट लॅक्स विचारता तुज्या जिविताचो गुंडायेचो उद्देश कितें डीप पर्पस कितें तो व्हड थॉमस मर्टन अशी जाप दिता म्हाका निजायकी कळीत ना म्हज्या जिविताचो उद्देश कितें गे म्हणून म्हाका निजायकी कळीत ना पूण हांव चिंता कितें गे म्हळ्यार एक बरो कातोलीक जावन हांवें जिवचेंच म्हजो उद्देश म्हणून एक बरो कातोलीक जावन जियोवचो म्हजो उद्देश म्हणून ताका रॉबर्ट लॅक्स अशी जाप दिता तो म्हणटा तुवें तशें सांगूंक नजो तुवें अशें सांगा जाय गे रॉबर्ट या थॉमस मर्टन ताच्या लागीं विचारता कितें सांगात हांवें कशें सांगात जाय ताका तो रॉबर्ट लॅक्स म्हणटा तुवें अशें सांगात जाय गे म्हाका शांत जावंक जाय म्हज्या जिविताचो उद्देश कितें गे म्हळ्यार हांवें शांत जावचो थॉमस मर्टनाक अजाप जाता शांत जावचें कशें हांवें शांत जावचें आनी
तो वळू रॉबर्ट लॅक्स कितें जाप दिता गे म्हळ्यार तुवें कशें सांत जावचें म्हळ्यार सांत जावंक आशेव न्हू by wanting to become one मुखार भावांनो आनी भयणींनो तुका सांत जावंक आशा आसा जे हांवें एक सांत जायचे म्हणली आशा म्हजे थंय आसा जे दॅट इज द फर्स्ट स्टेप आनी तूं मुखार भावांनो आनी भयणींनो सांत जावंक हर एक पोटी आशेताय तेदना हर एक पोटी आशेताय तेदना तूं दुबाव नासतना सांत जाताय आमच्या जिविताचो उद्देश वो देवाच्या एका इराद्या खातीर हांवें जियोंसो म्हज्या सांतीपणा मुखांत देवाचें भाग्यवंतपण हांवें म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या समाजांत विस्तारचें ह्या संवसारांत कितें विस्तारून आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो खोटेंपण न्ही गे खोटेंपण विस्तारून आसा कोणांत हांव तें विस्तारून आसा खोटेंपण कोणांत हांव विस्तारून आसा आमचें तावन न्ही गे मनशांत हांव खोटेंपण विस्तारून आसा मनीस कितेंगी आशेता ग्रेस्तांवक आशेता व्हड जावंक आशेता कितें वांकड्यो वाटो धरन वयर येवंक आशेता नांव जोडूंक आशेता आमी पळयलां नीटाचे गोंदळ एग्जामांत हांव कशें भुरगीं रँक आयिल्लीं गे म्हणून मागीर एक रिसंटली आमी आयकता हांव IAS ऑफिसर कशें ताच्यो सर्टिफिकेटांनी पुरो आनी कितें पुरो करन एक IAS ऑफिसर तें जालां पळय मुखार भावान आनी भयणीनो मनशां मुखांत्र खोटेंपण विस्तारून आसता आसतना आमचे मुखांत्र कातोलिकां मुखांत्र ताणें विंचलेल्या मुखांत्र आमच्या भाग्यवंत जिणे मुखांत हें भाग्यवंतपण विस्तार जाय विस्तारूंक जाय म्हळ्यार त्या उद्देशान देवान म्हाका तुका जण एकल्याक रचलां आनी हेंच आतां वाचलेल्या पत्रांत सांत पावलो आमकां सांगता तो म्हणटा कितें म्हणटा वय ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंचलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय मुखार भावान आनी बिनू हें आमचें जण एकल्याचें आपोवणें त्या देखून हर एका दिसा हांवें आनी तुवें प्रयत्न करूंक आसा सांत जावन सांते ह्या सांतीपणांचें जिवीत आमी जियोंक लियोन ब्लॉय म्हणलो एकलो आसा आनी तो एक कितें पदां बरयतलो आनी तशेंच आत्मीक रितीन ताची चिंताप दिवचो तो तसलो एकलो व्यक्ती लियोन ब्लॉय तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार जिणेंत आसची एकच एक खरी बेजाराय म्हळ्यार आयका भोव अपुर्बायचीं उतरां तो म्हणटा जिणेंत आसची एकच एक खरी बेजाराय म्हळ्यार खंयची ती आमकां मस्त बेजारायो आसात न्ही गे कितल्योश्यो बेजारायो आसात हांव तुमी बरयलेलीं पुरो तेसावां काण घेवन म्हज्या बुकार ती हर एक हांव वाचतां हर एक बरयता आनी बरयता आसतनाच हांव मागतां तुमचे पासत ताचे उपरांत ती उडास करून हांव मागतां तो वेळ आमकां कळीत जाता कितल्योश्यो बेजारायो आसात आमचे थंय थोड्यांक काजार जावन कितलीं वर्सां जाल्यार भुरगीं नात ती बेजाराय थोड्यांक काम नासलेली बेजाराय आनी थोड्यांक काजारी जिवितांत बेजाराय अर्थीक अडचणेची बेजाराय पिडा आसा म्हणली बेजाराय कुटुंबांतल्यांक पिडा आसा म्हणली बेजाराय भुरग्यांक बरो फुडार मेळोवंक ना म्हणली ती बेजाराय कितली बेजाराय आसात पळया कितल्योश्यो बेजाराय आसात
पूण वो लेयॉन ब्लॉय कितें म्हणटा गे म्हळ्यार त्यो सगल्यो बेजारायस न्हय म्हणटात. त्यो सगल्यो बेजारायस न्हय. तो म्हणटा जिणेंत आसची एकच एक खरी बेजाराय म्हणल्यार हांवें आनी तुवें सांत जायनासतना जियोवचें. प्रेज द लॉर्ड. ती बेजाराय आमकां आसा जाय. एक सांतीपणाचें जिवीत हांव जियेना न्हय गे. कितल्या मापान हांव पातकाक चिटकोन रावता न्हय गे. ती बेजाराय कितल्या जाणांक आसा. आमकां दुसरी सगळी बेजाराय आसा वय गे न्हय. कितली बेजाराय आसा. कोणाक हांव एक सांतीपणाचें जिवीत जियेना न्हय गे. सांत जावन हांव जियेना न्हय गे म्हणल्यार बेजाराय कितल्या जाणांक आसा. त्या देखून म्हाका बाबान आनी बेनीनो कितली भोव अपुरबायचीं उतरां लेयॉन ब्लॉय म्हणटा जिणेंत आसची एकच एक बेजाराय म्हळ्यार हांवें सांत जायनासतना रावची. त्या देखून म्हाका बाबानो आनी भयणीनो वय देवाची इच्छा देवाचें योजन आमी समजता तेन्ना काजारी जिणेंत जावं पुरो या हांव एक याजक जावन हांगासर आसा. एक याजक जावं पुरो हांव म्हाका आपयलेलें जिवीत पवित्रपणी हांव जियेना जाल्यार म्हज्या जिविताक उद्देशच ना. शेवटच ना. पयशे करचो उद्देश न्हय म्हाका भावन आनी बीन. आमच्या जिविताचो उद्देश तो गे पयशे करचो गे. पयशे करचो. कितले पयशे जाय जे मनशाक. जाय की पळोवंक गेल्यार एक बरें एक जिवीत जियोंक एक सादारणचें जिवीत जियोंक कितले पयशे जाय जे न्ही गे. थोड्यांनी न्ही पयशे करचोच उद्देश म्हणून कान गेल्ल्या बरी आसता. पयशेच रियेक ते कितलो लाभ मेळटात गे म्हणून पळयतात. पयशेच नांव ह्या संवसारांत नांव आपणावन समजो उद्देश गे. आतां पयशे केलेच म्हणचे त्या मरतना दिता ते तुज्या हातांत. आसलेंय व्हरतात. तुवें घाल्लें तुवें केल्लें व्हरतात आनी कोणाचें जाता तें कोणाचें जाता. सिराक म्हणटा कालंगे म्हळ्यार आमी गळचें आनी कोणें काम करूं ना पळय कोणें एक चुरी घाम पिळूं ना पळय तांच्या हातांत आमी सन्न वेचें आनी तांणी मजा मारची. आमी हांगा कश्टाल्ले हांव थोड्या जाणांनी हांव पळय ती काले म्हणटात कडी मासली घालनासतना कडी खावन आनी कालें करन आनी इल्ले चटणी करन आनी केल्ले पयशे पुंजोवन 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 बारीक कश्टून मरचें आनी कांय कस काडिनातलेल्या कोणाय किसोन वेचें. पळया तो आमचो उद्देश गे. नांव जोडचो उद्देश गे. नांव कितलो तेंप तुजें उरता सांगा. तुजें नांव या म्हजें नांव कितलो तेंप उरता. आमी आसता वरेक मात्र न्हय गे. इंग्लिशांत एक गाद आसा आउट ऑफ मायंड न्हय आउट ऑफ सायट आउट ऑफ मायंड म्हणटात. आउट ऑफ सायट आउट ऑफ मायंड. तुजें नांव तुजो सांगात तुज्या दोळ्या मुखार आसता वरेक मात्र. पब्लीक मेमरीज शॉर्ट म्हणटात आनी एक इंग्लिशांत म्हणटात न्ही गे. पब्लीक मेमरी इज व्हेरी शॉर्ट. व्हेरी शॉर्ट. थोड्या जाणांचे मात वर्सांत एक पटी उडास काडटात. कांय एनिवर्सरीक कांय उडास येता कोण ना. थोड्या जाणांक तांच्या डेथ एनिवर्सरी असो म्हळ्यार तांकां न्हय तांच्या मोगाच्यांक तोय उडास आसना. कोणेंय आनी एकल्यान उडास करचें पडटा. तुजोच जल्म दीस कितल्या जाणांक उडास आसा. म्हाका सच सांगता म्हाका कोणाचो जल्म दीस उडास ना. थोड्या जाणांचो कांय उडास आसा जावं पुरो. पळय म्हाका भावान आनी भयणीनो आमच्या जिविताचो उद्देश नांव जोडचो आस्त करची पयशे करचो न्हय इंत न्हय. ताज्याक वंचलो उद्देश हांवें आनी तुवें भाग्यवंतपणी जियोवचें. क्रिस्तान कसो
कसलो उद्देश म्हज्या जिवितांत घाला. एक आवय जावन, एक बापय जावन, एक बायल जावन, एक भाऊ जावन, एक भयण जावन, एक क्रिस्तांव जावन, एक वाड्याचो गुरकार जावन पुरो आनी कितेंय एक उद्देश देवान घाला. तो आमी जियेता तेन्ना त्या देखून हर एक पोटी सांग पावल आमकां सांगता तें कितें म्हळ्यार देवाच्या आमचे खातीर कितें देवाची खुशी आसा पळय त्या खुशेची संपूर्ण जणवाय आमकां दी म्हणून आमी देवा लागीं मागा जाय. विसारीचे देवा लागीं आशे जे देवा म्हाका तुजी खुशी करूंक मोन आसा पूण म्हाका म्हज्या जिवितांत तुजी खुशी कितें म्हणून म्हाका समजना जेजू म्हाका ती कळीत कर. हर एक पटी तें मागा तुमी. पळय म्हाका भावान आनी भयणीनो तुमचें जिवीत प्रबुध्द जाता. तुमच्या जिवितांत एक संगत हांव सांगता केदाळा तुमच्या जिवितांत ह्या जेजूक आनी देवाक केंद्र करतात. न्हय नांव केंद्र, न्हय आस्त केंद्र, न्हय आनी एक केंद्र. तें पुरो केंद्र करता आसतना म्हाका भावन भयणीनो आमचें जिवीत घुसपडोवन वेता. हांव तुमकां सांगता केवल क्रिस्ताक ह्या जेजूक केदाळा तूं केंद्र करून खण घेताय पळया तवळ सगळ्यो संगत्यो तांच्या जाग्यार पडतात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पळय हें सतत तुमच्या मोतींत तुमी दवरा. केदाळा ह्या क्रिस्ताक तुमच्या जिविताचो केंद्र जावन तुमी घेतात पळया तवळ कितें जाता सगळ्यो संगत्यो तांच्या जाग्यार पावतात. देर इज हार्मनी. हार्मनी म्हळ्यार गोता तुमकां न्ही इंग्लिशाचो शब्द कोंकणींत कितें सांगचें म्हणून म्हाका गुर्तू ना. हार्मनी म्हळ्यार कालें एवरीथींग वील बी इन हार्मनी म्हणटात. केदाळा क्रिस्ताक केंद्र केल्ल्या वेळार मात्र क्रिस्ताक सोडून म्हाका भावन बीन खंयच्या दुसऱ्या संगतीन तूं केंद्र करूंक विशीत जाल्यार तुजें जिवीत गोंदोळांनी भरलेलें जाता. गोंदोळांनी भरलेलें जाता. कितली ग्रेस काय तुका आसूं केदो व्हड मनीस तूं जावं गोंदोळांनीच जाता. कितलेशे एग्जाम्पल आसा न्हय गे आमच्या दोळ्या मुखारूच आसा. आमी हांगा सांगाचें म्हणून गरज ना. त्या देखून म्हगाळ भावान आनी भयणीनो देवाचो आदार आमी विशेश रितीन मागया. ताची खुशी ताची योजन आमच्या जिवितांत आमी सदांच तें समजून घेवंक आनी त्या योजनांक सरी जावन आमी जियोंक ताची कृपा ताची ससाय तो आमकां सदांच लाभोवन दी म्हणून आमी प्रार्थना करया. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, हर्षितां तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू. एक घडी भर म्हाका भावान आनी भयणीनो आमच्या सुम्या समोर रावून आमी मागया. प्रमुख जावन एक भाग्यवंत कथावीण जिवीत आमी जिवच्या खातीर ताचे कृपेचो आदार आमी विचारया. आमी आमच्या कुटुंबादारांनी आमच्या भुरग्यांनी एक भाग्यवंत जिणे जियेल्यार ताच्या तितलें बरेंपण दुसरें आमच्या जिवितांत ना. आमी आमच्या भुरग्यांक CA चार्टर्ड अकाउंटंट कर, डॉक्टर कर आनी व्हड मनीस कर म्हणून मागता आसतना ताच्या सांगाता तशें मागल्यांक कांय सूख ना. ताच्या सांगाता आमच्या भुरग्यांक भाग्यवंत कर देवा म्हणून आमी मागया. आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका संध्याक ह्या जेजू मुखार हाड आमच्या भुरग्यांनी एक भाग्यवंत जिवीत जियेशें तांकां कृपा दी देवा म्हणून आमी मागया. संवसारांत जायते पाताक आसा, पातकी उलोवणें आसा, पाताक आमच्या दारा लागसारस म्हळ्यार बरें आसा. तें आमकां ह्या आमच्या भुरग्यांक लागना अशें ताचो वसो
आमच्या भुरग्यांक लागन अशें देवाची कृपा आमी मागया. आतांच्या परिस्थितीन आमच्या भुरग्यांक आमच्याच घरात दवरूंक जायना. दुसऱ्या जाग्यांनी तांणी वचचें पडटा. PG जावन रावचें पडटा. हेर धर्मांच्या मनशां सोबें भुरग्यां सोबें तांणी रावचें पडटा. आनी अशें आमकां कळीत ना तांचे इश्ट, तांच्यो इश्टिण्यो, तांचे सांगाती कशे आसात, कितें कालें म्हणून आमकां कळीत आसना. देखून ह्या सोम्यांची तांकां करपाक गरज आसा. ह्या सोम्यान तांकां आधार दिवचो गरज आसा. तांणी दुसऱ्यांच्या वायटाक वळख जायन अशें आमच्या भाग्यवंतपणा वरवीं दुसऱ्यांक भाग्यवंतपणाच्या जिविताक आमच्या भुरग्यांनी व्हरच्याक, आमच्या भुरग्यांनी तांच्या जिवितांत बरो, हेरांच्या जिवितांत बरो प्रभाव घालची भुरगीं आमची जावच्याक. आनी अशें आमच्या भुरग्यांनी जायत्यांचो आत्मो साल्वार करची साधनां जावच्याक आमच्या भुरग्यांक आनी आमकां आधार दी म्हणून आमी मागया. ताच्या सांगाता आमच्या हेर गरजां खातीर आमी मागया. आमच्यो जायत्यो इतर गरजो आसात, इतर बेजारायो आसात, त्यो आमच्या सोम्या समोर आमी दवरया. कामाचे सपने रचच्या, बरें काम मेळच्याक, भुरग्यांच्या देण्यांक आशेवच्याक बेगीनच तें देणें फावो जावच्याक, पिडा पयस वेच्याक, अर्थीक अडचणी पयस वेच्याक, आशिल्लो फुडार मेळच्याक, विजा मेळच्याक. एकलो भाव ताच्या सुखी विणे जैलांत आसा, कुवेटांत, ताका बेगीनच सुटका मेळच्याक. पावसा वरवीं कितेंच लुकसाण जायना जावच्याक. गरजे तितलो पावस आमकां लाभच्याक. कृषिकांचे परिश्रम ते निर्फळ जायना जावच्याक. बेळें बरें आमकां लाभच्याक आमी मागया. आनी कितें तुमच्यो जण एकल्याच्यो गरजो आसात त्यो विश्वासान पातयेन आमच्या सोम्या समोर दवरात आनी मागात. ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आजार आसच्या आमच्या जेजूनच आमकां शिकयलेलें मागणें म्हणून आमच्या सगळ्यो गरजो त्या सर्गेच्या बापा समोर, देवा समोर आतां आमी दवरया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमी समेस्तां दिमेर पडया मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो. सोम्या जेजू क्रिस्ताचो आशिर्वाद जो आमकां कृपेन भरता, जो आमकां सक्तेन भरता, जो आमकां बलवंत करता, जो आमकां उजवाडान भरता, जो आमकां आत्मीक सकत दिता, तो आमी मागून घेवया. आमचेर मात्र न्ही, आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सान्यांचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, कश्टांत आसलेल्यांचेर, नश्टांत आसलेल्यांचेर, हर एकल्यांचेर हो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. ह्या आशिर्वादान आमी समेस्त बरों आमकां जेजू समेस्तां ताच्या आशिर्वादांनी तो ग्रेस्त करूं. येद्या व्हडा सक्रामेंता. रीति आदा
चलवून वेच्या अस्कत वेश्म्या भावार्थाचे बळ दिव्या जसे बाबा तसे पोता उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा सजना सजना एका स्थळात हसिता तुका दोघांच्या स्पिरिता समासमी ना पडना आमेन. प्रार्थूया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र साक्रामेंताक काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.